ऑल गोवा लेवलचेर आणि ESGच्या सहकार्यान तांच्यांनी लायल्लें एक्झिबिशन ओपन करता आसतना म्हाकाय खोस भोगता. त्याच बरोबर तांकां जी प्रायजीस मेळ्ळा ती प्रायजीस डिस्ट्रिब्यूट करपाच्या ह्या कार्यक्रमाक त्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता. तांचे एसोसिएशनचे अध्यक्ष बाब कालिदास, तशेंच ESGचे आमचे डायरेक्टर बाब शर्मत आनी सगळ्यांक एके कडेन हाडून हें एक्झिबिशन हांगासर लायलां. खरोखरूच एक आर्ट पळयता आसतना इट इज एन अप्रतीम म्हणटा तशें एका फुडें एक गोंयांतल्यो वेगवेगळ्यो कला तांच्यांनी जोपासपाचो प्रयत्न केला. आनी प्रॅक्टिकली म्हटल्यार ह्या फावटीचे आमचे इन्विटेशन कार्ड्स हे खास करून बाब कालिदास आनी डिनर आसतले बाकीचे सगळ्यांक ताचें खूब खूब अभिनंदन. तोखणाय करीत तितकी कमी. आमी पळयता की वेगवेगळ्या तरेचे कलाकार गोंयांत आसा आनी ताकाच लागून शर्मदान आतां जशें म्हटलें एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा ही फक्त इफी पुरतीच काम करताली. ती आतां हाज्या फुडें इफी पुरती काम करची ना. दी एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा वील वर्क फॉर 365 days फॉर द कलाकार. सगळ्या कलाकारा खातीर वेगवेगळी कामां एंटरटेनमेंट क्षेत्रांतल्या सगळ्या कलाकारांक वेगवेगळे म्हणजे तांकां आमी जाका म्हणटा फिनीश स्कूल जे ताका टच दिवपाक जाय, फिनीश करपाक जाय, फॅसिलिटेट करपाक जाय, क्रिएटिविटी येवपाक जाय. म्हणजे फिल्म इंडस्ट्रींतली आसतली, आर्ट इंडस्ट्रींतली आसतली, सगळे जितक्या